हांवें कोणाचेर कांय वक्तव्य केल्लें ना. म्हजें फकत इतलेंच म्हणणें आसा, सैम बरो दवरपा खातीर आमचे सगळे यत्न आसात. प्रदुशण करता ती इंडस्ट्री आमी गोंयांत हाडचे ना म्हण भौशीक बांदकाम मंत्री दीपक पाऊसकर उलयला. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. आयज सी फेरर्स बीन आसा ते नावेली चर्ची कडेन जमलेले. तुमी जे काल तुमचे स्टेटमेंट आशिल्ले सी फेरराचेर आनी तेंचें अशें म्हणणें आहा की तुमी तेंचे कडेन एपोलॉजी मागची म्हणून. पळय कितें आहा, हांवें तेंचे ते आतां जमले की जमले तें म्हाका खबर ना, पूण विशय म्हणटा तो एनवायरमेंटाचो आनी एनवायरमेंट आनी पोल्युशन हें गोंयांक पोल्युशन कंट्रोल हाडपाक सरकार वावुरता आनी एनवायरमेंट बरें दवरपाक आमचे सदांच प्रयत्न आसा. आमी खंय उलोवपाक चुकले जाल्यार आमचे फुडें तेणी येवचें, आमच्या ऑफिसाक येवचें, मागीर आमचे कडेन बसचें, उलोवचें. आमी एनवायरमेंट बरो दवरपा खातीर सगळे प्रयत्न आसा सरकाराचे. आमी खंयच चुकले ना आनी केन्नाय चुकचेय ना. आनी जें पोल्युशन जें आसा कंट्रोल करपा खातीर आमी गोंयांत नव्यो इंडस्ट्री ज्यो पोल्युशन करता त्यो इंडस्ट्री आमी केन्ना हाडचे ना. कोळसो बंद करपाच्यो इंडस्ट्री आमी हाडचे ना. कोळशाचे प्रकल्प आमी केन्ना हाडचे ना, कित्याक गोंय आमचें सुंदर गोंय, नॅचरल ब्युटी आसा, ती आमी टिकोवन दिवपाचो प्रयत्न करता. आमकां कोणी शिकोवपाची गरज ना. आनी तेंचे जो डिमांड आसा तो एपोलॉजी हांव उलोवपूच ना. जे जे आमचे बोटीकार आसा, जे गल्फाक जे एब्रोडाक कामां आसली, तेचेर हांव कांय उलोवना. हांवें आमच्या गोंयचे बद्दल, गोंयच्या एनवायरमेंटा बद्दल, गोंयचें पोल्युशन कंट्रोल करपा साठी म्हाजे शब्द आसतलो. हांव सदांच उलयतलो आनी आमी टिकोवन दिवपाचे प्रयत्न करतले आनी करता आमी. प्रयत्न आमचे चालू आसा. खंयच आमी खंयच्याच बेश्टी इनलिगल झाडां कटींग, इनलिगल तुगेलें स्ट्रक्चर इनलिगल, आमी आतां सिवरेजीचें काम चालू आसा. सगळ्या गोंयांत शहरांनी सिवरेज कॉर्पोरेशनाचें मोट्या हेन काम चालू आसा. पूण जमनी पोना जें पोल्युशन जाता, सरकाराच्या माध्यमांतल्यान हें पोल्युशन कंट्रोल करपाक हे सिवरेजीचें नेटवर्क आनी सिवरेजीचे ट्रिटमेंट प्लांट, जे सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा ते प्रत्येक शहरांनी घालपाचे आमचे प्रयत्न आसा. पूण प्रत्येक शहरांनी ओपोज जाता. हे सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट घालप ना, हे जमनी पोल्युशन आसा तें कशें कंट्रोल जातलें? सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट फुडल्या वाटचालीक सामकें गरजेचें आनी ही सिवरेज जी आसा ती जमनी पोंदा वचपाक जायना, हेची ट्रीट जावपाकच जाय.